तेन्ना चलता न्हू हांगा तेन्ना तुमकां दुल्ल्याचो बिल्ल्याचो त्रास जाता आनी म्हणजे पोटा वयता सांसच घेवपाक त्रास जाता आनी मागीर अशें रातचे बितचे बी तुमकां चलपाक सारके लायटी बी आसता हांगा तें ना न्हू सो तुमकां काम हे बेगीन जालें जाता ओके ओके आनी कितें त्रास जाता कितलेच न्ही ओके आणि हांव मडगांवच्यान हांगा खूब फावटी आनी डेली ऑलमोस्ट पावता खूब फावटी ह्या कामाक लागून आमकां इंटरनेट फॅसिलिटी डिस्कनेक्ट जालेली दिसता इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन सुद्दां गेलेलें आसता आनी आमकां आमचे कॉम्प्युटराचेर काम करपाक जायना आमचे जे बॅकअप सर्वीस आसा फॉर इलेक्ट्रिसिटी तेका 2-3-4 वरां भितर तें सोंपता मागीर आमची कामां अडखळून उरता आणि लोकांक जी आमी आमच्या कामगारांक सर्वीस दिता तेच्यार तेजो खूब वायट परिणाम जाता आणि हो त्रास आमी सतत सहन करत आसा गेली 2 वर्सां तेन्ना बेगोबेग ह्यात लक्ष घालून तो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो अशें आमी पणजीचे जे पालकमंत्री आणि ऑथॉरिटीज आसा तेंच्यांनी मागता एज अ विजिटर आणि एज अ सिटीजन ऑल्सो आमकां जायते त्रास जाता आज एक एक्सिडंट जाले आयज जातले कंप्लीट फाल्यां जातले कंप्लीट पावसा पयलीं जातले म्हण पळोवंक गेल्यार रिजल्ट तेंचे जे जे मिडियाकोन जे उलयता प्रेस न्यूज जेन्ना हे दिता पॉलिटिशियन ते ऑल फॉल्स प्रॉमिसीस फॉर द पिपल ऑफ गोवा कित्याक आयज आमकां खंयचो गाटर खंयचे हे फुटपाथ ते कांयच कळना सगळे रस्ते फुटलेले आसात आनी पयर फाटीं आनी एकलो तितून होंडकुलान पडलेलो आसा हेका जबाबदारी कोण हेका जबाबदारी तेवूच स्मार्ट सिटीचे जे कोण वर्कर्स जे आसा तेवूच जबाबदारी घेता आनी तांकां आतां व्हडलें जायना जावपाक ते जाता तितले बेगीन ते कंप्लीट करपाचें काम And old tiles of Velos Willows were more better, 100 times better than what they have put. They will not last even 1 year. ओके ओके हांगा कितें सगळे फुटपाथ बी घातले ते बरे Yeah, क्वॉलिटी yeah. म्हणटा It is not that this thing. The standard of that district, it will vanish within a year. ओके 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 We are seeing the construction. The earlier tiles which were there for the Velos building, they have changed and put those modern tiles now. This tile will not remain even for a year. ओके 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 Now only they are coming out, some of the places. ओके When they are just put, they are coming out.